कविता काय कविता ज्यो आसा त्यो कविता तुमकां सादर करता. कवी प्रकाश पाडगांवकर हो कोंकणीतलो एक बरो नामनेचो साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त कवी आनी एक वेगळे तरेची कविता कोंकणीक ताणें दिल्ली आसा. ताच्या कोंकणी कवितेचो जो गर्भ अर्थ आसा, ताचो जो आवेश आसा, तो ह्या भये कडेन भयेचें तत्वज्ञान जें आसा तें व्यापक करून दाखोवपा खातीर ताची कविता मदत करता. उगडा संशोधन करतले कोंकणी लेखक संघ प्रकाश पाडगांवकार आयज ह्या निमतान आर्गां ओंपता. सर्गेस प्रकाश दामोदर पाडगांवकर हे एक स्मितभाषी, संयमी, शांत स्वभावाचे, अंतर्मुख पूण एकूणनी अशे व्यक्तिमत्वाचे कवी. तांच्या कवितांनी गहन आणि गूढ अर्थ भरला. एका परस एक असे कविताचे तांणी कोंकणी सरस्वती पोपले. कोंकणी लेखक संघान प्रस्तुत केल्ल्या आयचे हे चित्रफितीत तांच्या कांय कवितांचे वाचन आमचे कोंकणीतले नामनेचे कवी हांगा सादर करतले. तर आम्ही ऐकूया तांच्या व्हांवती नळ काळाची ह्या पुस्तकातली कोंकणीतली नामनेची कवित्री गोमानेस नूतन चाकरदांडे हांच्या आवाजांतल्यान म्हजो कोट ही कविता. कवितेचें नांव आसा म्हजो कोट. हो म्हजो कोट, हो म्हजो कोट, हो म्हाका राजान दिला, हांवें ओर्राक जियेवचें म्हूण. हो म्हजो कोट, हो म्हाका राजान दिला, हांवें ओर्राक जियेवचें म्हूण. असलो कोट म्हज्या आज्या पणज्या लागीं नाशिल्लो, म्हणून ते बाबडे दळदिरे मेरेल्ली जीण जियेत मरून गेले. हो कोट चडोवन हांव भोंवता तेन्ना लोकांक म्हजी आपसूक वळख जाता. हो कोट चडोवन हांव भोंवता तेन्ना लोकांक म्हजी आपसूक वळख जाता आनी कुन्नाटी म्हजी कोटा सयत मोल करतात ते हांव तांच्या चेहऱ्या वयल्यान पारखिता. हो कोट चडोवन हांव भोंवता तेन्ना लोकांक म्हजी आपसूक वळख जाता आनी कुन्नाटी म्हजी कोटा सयत मोल करता हें हांव तांच्या चेहऱ्या वयल्यान पारखिता. हो कोट आंगार आसतकच, हो कोट आंगार आसतकच अल्लाउद्दीनच्या जादवा दिव्या भशेन म्हज्या मुखार कितल्योश्योच सागवाती पडटात अशी ह्या कोटाच्या दुस्वासांची लटकी फांब वचत थंय. हो कोट आंगार आसतकच अल्लाउद्दीनाच्या जादवा दिव्या भशेन म्हज्या मुखार जायत्यो सागवाती पडटात अशी ह्या कोटाच्या दुस्वासाची लटकी फांब वचत थंय. असो हो कोट हांव पावणेर काडपाचो थारायता तेन्ना चोय भशेन मोड उप्रासता. असो हो कोट हांव पावणेर काडपाचो थारायता तेन्ना चोय वटेन मोड उप्रासता. नितळ मनान दान दिवपाचे परगट करता तेन्ना आशेड्याचे हात मोकळे जावंक लागता. असो हो कोट आतां हांवूच घालून जगता. असो हो कोट आतां हांवूच घालून जगता. म्हज्या जिणेची ती एक खाशेली कुरू मानून. म्हज्या जिणेची ती एक खाशेली कुरू मानून. आजच्या ह्या आधुनिक काळात मनीस जियेतना यंत्रावरी जगतना एक अश्वत्थामावरी एक दुःख वा काळजांत येवन तो भोंवता. हाचे चित्रण कवी प्रकाश पाडगांवकर हांणी हांव मनीस अश्वत्थामा ह्या काव्य झेल्यांतल्यान केलें. ह्याच काव्य झेल्यांतली हांव मनीस अश्वत्थामा ही कविता तुमच्या मुखार सादर करता. कोंकणीतले नामनेचे कवी, संगीतकार, गायक, साहित्यीक डॉक्टर पुण्यानंद च्यारी. हांव मनीस अश्वत्थामा, हांव मनीस अश्वत्थामा. म्हाका आवय बापूय भाव भयणां सोयरे दायरे सगळे आसून हांव एक मुळो एक सुरो. हांव मनीस अश्वत्थ. आपल्या सोदान शेणिल्ल्या जुव्यावरी हांव मानाय, ऑफिसर, प्रोफेसर, फुडारी. हांव चोर, हांव भिकमागो, चित्रकार, शिल्पी, आदोगार, झुजारी. हांव मनीस अश्वत्थामा, हांव मनीस अश्वत्थामा. हांव यंत्रां चलोवपी, शेतां भटां पिकोवपी, समाज घडोवपी, समाजांत मिरोवन घेवपी. हांव म्हळ्यार विश्वभर पातळेल्लो एकान एक मनीस. हांव अश्वत्थामा.
हांव अश्वत्थामो, म्हाकाच खबर ना म्हजे जिणेचो हेतू, म्हाकाच खबर ना म्हजे जिणेचो हेतू. भोंवता युगा युगा उपेक्षीत काचा बोल, दोळ्यांतल्यान रखैत रखरख रेवाट काळाच्या मार्गावेल्यान, रेवाट काळाच्या मार्गावेल्यान अनंत काळाच्यो वेदना घेऊन, अनंत काळाच्यो वेदना घेऊन निर्शेवणीच्या घायाचे तेल सुदांत, निर्शेवणीच्या घायाचे तेल सुदांत हांव आधुनिक मनीस, हांव अश्वत्थामो. कवी पाडगांवकारांचे संवेदन हे नाजूक, आत्मलक्षी आणि अनंततेचे भान आशिल्ले. तर हाची एक देख दिवपी कविता तुमच्या मुखार सादर करता कोंकणीतली नामनेची ज्येष्ठ साहित्यिका आणि कवित्री अनघा कामत पांद्र्याचो कीर ह्या कवितेंतल्यान. कवितेचें नांव आसा पांद्र्यांतलो कीर. शेजारच्या प्रदेशांतल्यान एका विकप्यान कीर हाडल्यात म्हज्या शारान, कीर हाडल्यात म्हज्या शारान, पांद्र्यांनी घालून विकपाक. कीर पांद्र्यांनी ओग्गी रावून भितरले भितर तकल्यो हालयत घुंवतात. कीर पांद्र्यांनी ओग्गी रावून भितरले भितर तकल्यो हालयत घुंवतात. विकपी तांचे पांद्रे आपल्या भुजार धोलयत व्हरता. विकपी तांचे पांद्रे आपल्या भुजार धोलयत व्हरता. तेन्ना हांवें त्या विकप्याक थारावन विचारलें, आरे तुज्या पांद्र्यांतल्या एका गुलामाचें मोल कितें? ताणें सांगलें 30 रुपया. हांवें एका किराची इश्टागत करून ताका आमगेर येता काय म्हूण विचारलें. तेन्ना त्या किरान म्हणलें, म्हाका घरा व्हरून मनशा कितें गा तूं जोडटलो? पांद्र्यांनी तूं जियेता, पांद्र्यांनी तूं घुस्पल्लो. हें आयकून हांव पांद्र्या विशीं विचार करूंक लागलो. तेन्ना म्हाका म्हज्या दिसभरच्या जिणे विशीं सगळे पांद्रेच दिसपाक लागले. प्रकाश पाडगांवकारान जेन्ना कवितेक सुरवात केली, सुमार 38 वर्सां पयलीं शरद अंक ह्या दिवाळी अंकान तांची एक कविता उजवाडाक आयली. ती कविता तुमच्या मुखार सादर करता कोंकणीतले नामनेचे कवी प्रकाश नायक. कवितेचे शीर्षक आसा राजचिन्ह. हातात म्हज्या एका रुपयाचे ठणठणीत नाणे, जाचेर राजचिन्ह आमच्या वळखीच्या अशोक स्तंभी 3 शिवांचे. ह्यो 3 शिवांच्यो बावल्यो हांव बारीकसाणीन नियाळटा. म्हजे वरी तांचो अर्थ लायता तेन्ना त्यो म्हाका स्थितप्रज्ञ कश्यो पळयतात. हें चिन्ह बावल्यांचें. प्रतीक ब्रह्मा विष्णू महेश रूपी योगी दत्तात्रयाचे काळ. दत्तात्रयाच्या एका कुडीर 3 तकल्यो जाल्यार ह्यो 3 कुडींच्यो 3 बावल्यो. दत्तात्रय हिंदूंचो देव देखून तो देशांतल्या सगळ्या धर्मियांचे प्रतीक कशें जावं येता. महात्मा गांधीकूय 3 बावल्यांचे पिशे आसले. आनी ते बावल्यो दाखोवन ते सांगताले, वायट पळोवं नाका, वायट आयकूं नाका आनी वायट उलोवं नाका. तसल्यो काय ह्यो बावल्यो? हांकां तर भावना उक्तावपी हातच ना. श्रीकृष्णान गीतेत सांगिल्ल्या सत्व रज तम ह्या त्रिगुणांचे प्रतीक अश्यो काय ह्यो बावल्यो? एकठांय येयल्या ह्या तिगड्यांचो तर भेस एकूच आनी आसात ह्यो एकाच सारक्यो.
भरिल्ल्या पोटार धेकर येवचो तशें सोबीत कायेच्या वस्तूंचें वर्णन जे कोण सत्यम शिवम सुंदरम ह्या उतरांनी करतात तांच्या रसिकतायेच्यो बीन ह्यो बावल्यो प्रतिका. ही 3 प्रतिकां जी सध्या म्हारग जाल्यात देशात पुणून व्हावत असतात देशभक्तीच्या स्फूर्ती गितांनी. हे राजचिन्ह प्रतीक आमच्या फुडाऱ्यांचे काय जे एक उलयतात दुसरेच करतात आणि त्याचे तिसरेच घडटा, जे उपरांत लोकांच्या समाधाना खातीर आपल्या तोंडांनी उतरां घुवणावन ह्या 3 तोंडांच्या राजचिन्हा भशेन लोकांक स्थितप्रज्ञ कशें पळयतात काय हे राजकीय फुडारी पळयतात काय हे राजकीय फुडारी हे राजचिन्ह. कवितेंतल्यान आपले आत्ममान उक्तायतना कवी समाजाचे सरभोवतणचें भान आसा. देखूनच आपल्या गोंया विशींच्यो भावना उमाळे तांच्या कवितेंतल्यान व्यक्त जातात. अशीच एक गोंया विशीं एक बरयल्ली कविता बिंब ह्या मासिकांत उजवाड आयिल्ली कोंकणीतली नामनेची कवित्री हर्षा शेटे आतां तुमचे मुखार सादर करता. प्रकाश बाबांनी सुपुल्ली कविता गोंय. गोंयची खेडी गोंयचे गांव शेणूंक लागला तांचें नांव. गोंयची खेडी गोंयचे गांव शेणूंक लागला तांचें नांव. गोंय आतां एक शार लांबचे लांब ना अंतपार. गोंय आतां एक शार लांबचे लांब ना अंतपार. गांव खेडी गेली पावणेर गोंय जाता सिंगापूर. गांव खेडी गेली पावणेर गोंय जाता सिंगापूर. थळाव्यांच्या बोकार खोट लागला फाटीक भस्मासूर. थळाव्यांच्या बोकार खोट लागला फाटीक भस्मासूर. गरजो नीज गोंयकारांच्यो पुराय करूंक धेंगण ना. गरजो नीज गोंयकारांच्यो पुराय करूंक धेंगण ना. जिणेक कालोवन उजवाड फाल्यांचो खेळपाक मेकळे आंगण ना. जिणेक कालोवन उजवाड फाल्यांचो खेळपाक मेकळे आंगण ना. खेळपाक मेकळे आंगण ना. हांव मनीस अश्वत्थामो ह्या कावी झेल्यांतल्यान कवींचो अश्वत्थामाचो संकेतीक अर्थ उक्त जाता. तेच परी पुनरार्थोपनिषद ह्या कावी झेल्यांतल्यान कवीची ह्या सामाजीक जिणेंतल्या व्यथांची नदर आमकां दिश्टी पडटा. तर ह्याच कावी झेल्यांतली एक कविता तुमच्या मुखार सादर करता कोंकणीतले एक उभरते नवोदित कवी प्रसन्न पागी. कवितेचे नाव वृद्धाश्रम. वृद्धाश्रमात जियेतात तिरंगत म्हाताऱ्या झाडाची जिती जिवी. वृद्धाश्रमात जियेतात तिरंगत म्हाताऱ्या झाडांची जिती जिवी मुळां जियेल्ल्या काळाचे मातयेन खोल मुंगरून आंगा कांडार वाडून पयसाविल्ल्या खांद्याचे यादी भितरल्या थांबल्या. ह्या मुळाक दितात उदक सारें ती सुकून वयची न्हय म्हणून. ह्या मुळाक दितात उदक सारें ती सुकून वयची न्हय म्हणून. पूण ती सोदतात जिणे सत्व आपलेपणाचे नात्या कोत्याचे शुद्ध प्राणवायू जावन येवपी. ही मुळां ओडून सोडटात स्वास उस्वासाची दोरी. ही मुळां ओडून सोडटात स्वास उस्वासाची दोरी. माये वर्सांनीचे उर्बा दिवपी सावळे बगर. दोळ्यांत दुख्खाचे देगो नाशिल्ले महासागर आटले. परावलंबनाची कशी जीण जियोवपी हांच्या मुळांच्या कांडार वाडून पयसाविल्ल्यो घटमूट खांद्यो. परावलंबनाची कशी जीण जियोवपी हांच्या मुळांच्या कांडार वाडून पयसाविल्ल्यो घटमूट खांद्यो. उपरी झाडां जावन जियेतात पयस खंय तरी देश विदेशांत व्हांवत्या काळाक वेंगा. ह्या मुळांचो अत्रेक येवजयता काणी श्रावण कुमाराची. ह्या मुळांचो अत्रेक येवजयता काणी श्रावण कुमाराची. ताच्या निखळ निस्वार्थ मोगाची. जाणे आपल्याल्या कवळ्या बुजावयल्यान भक्ती भावने जाणट्या कुट्या आवय बापायक वेली घालून कावले. दाट राना वनांतल्यान माड्डीत वाट तीर्थयात्रेची. रुजयत वाट मनीसपणाची. रुजयत वाट मनीसपणाची. पाडगांवकाराच्यो कविता वाचप्यांक जितल्यो अंतर्मुख करतात तितल्योच त्यो नव्या पिळगेक प्रेरणादायी थारतात. देखूनच तांच्यो कांय कविता गोंयच्या शालांत अभ्यासक्रमाच्या पाठ्यपुस्तकांनी आस्पावल्यात. अशीच एक कविता तुमच्या मुखार सादर करता एक नामनेची कोंकणीतली शिक्षिका आनी कवित्री हेतल सावर्डेकार. आज हांव तुमच्या मुखार सासणाच्या काळवडाक ही कविता सादर करता. वडा तुवें अनंत वर्सां झेल्ले साबार पावसाळे. पुनवे राती पळयल्यो भोगले वसंत सुवाळे.
तरी आयज नेटान उबो पांय रोवन मातयेन तुजे जिणे आसा गीत हालते खाने खाने. भाग्य तुजी जीण वडा तुज्या जिणे लागना था. मनशाची ती कसली जीण 4 खिणाचें फकत ना. तुवें जाणट्यांक पळयलें, येतल्या पिळगेक पळयतलो. शीतळ सावळी दिवन खाला आलाशिरा दितलो. तुज्या एका पानार हांव गीत बरोवन दवरतां. येतल्या पिळगेक आयकोवचें इतलेच तुजे लागीं मागतां, इतलेच तुजे लागीं मागतां. पावतीमेळ काळाची हो तांचो एक उत्कृष्ट असो काव्यझेलो. ह्या काव्यझेल्यांतल्या कवितांचो सारांश रुपी वळख घेतले उपरांत आमकां दिश्टी पडटा तांची अद्भुत आनी अखंड अशी साधना. तर ह्याच काव्यझेल्यांतली जादवाच्या गांवांत ही कविता तुमच्या मुखार सादर करता कोंकणीतले नामनेचे साहित्यीक, अभ्यासक आनी कवी डॉक्टर उदय गांवकर. कवितेचें नांव आसा जादवाच्या गांवांत. जादवाच्या गांवांत झाडां झाडांत चॉकलेटी. जादवाच्या गांवांत झाडां झाडांत चॉकलेटी. मन म्हजें उडटा थंय, मन म्हजें उडटा थंय जावन ल्हान बिळगुटी. मन म्हजें उडटा थंय जावन ल्हान बिळगुटी. जादवाच्या गांवांत चंद्र जसो फुटबॉल. जादवाच्या गांवांत चंद्र जसो फुटबॉल. हॉट मारल्यार उडून घुंवता गोल गोल. हॉट मारल्यार उडून घुंवता गोल गोल. जादवाच्या गांवांत फुलां जातात पाखे. जादवाच्या गांवांत फुलां जातात पाखे. आयस्क्रीम कशें दिसता मळबाचें फळ पिके. आयस्क्रीम कशें दिसता मळबाचें फळ पिके. जादवाच्या गांवांत सूर्य रातचो उदेता. जादवाच्या गांवांत सूर्य रातचो उदेता. म्हजे न्हिदेंत म्हाका अख्खो गांव भोंवडायता. म्हजे न्हिदेंत म्हाका अख्खो गांव भोंवडायता. जादवाच्या गांवांत झाडां झाडांत चॉकलेटी. जादवाच्या गांवांत झाडां झाडांत चॉकलेटी. मन म्हजें उडटा थंय, मन म्हजें उडटा थंय जावन ल्हान बिळगुटी. मन म्हजें उडटा थंय जावन ल्हान बिळगुटी. जादवाच्या गांवांत झाडां झाडां चॉकलेटी. जादवाच्या गांवांत झाडां झाडां चॉकलेटी. न्हंय व्हांवती आसा अशा ह्या अविरत अखंडीत व्हांवपी न्हंयेच्या कांठार रावन समाज भान आनी आत्मभान राखून कवी प्रकाश पाडगांवकरान आपलो कसो समृद्ध केला. ह्या कावी झेल्यांतली कुवाडे ही कविता सादर करता कोंकणीतली नामनेची कवित्री पर्णा गारुडे. एकेच खांदयेर एकाच वांगडा घोसांनी फुलिल्ली. एकेच खांदयेर एकाच वांगडा घोसांनी फुलिल्ली आनी आतां एकाच वांगडा विकून आशिल्ली. आनी आतां एकाच वांगडा विकून आशिल्ली आमी फुलां. आनी हे पळयात आमच्या नशिबाचे कुवाडे. आमच्या थोड्यांच्या नशिबान आसता अस्तुरेच्या केंसान माळून घेवपाचे. आमच्या थोड्यांच्या नशिबान आसता अस्तुरेच्या केंसान माळून घेवपाचे. तर थोड्यांच्या नशिबान आसता देवाच्या आंगार परमळपाचे. तर थोड्यांच्या नशिबान आसता देवाच्या आंगार परमळपाचे. आनी थोड्यांच्या नशिबान आसता मरण सुवाळो सोबोवपाचे. आनी थोड्यांच्या नशिबान आसता मरण सुवाळो सोबोवपाचे. विधात्याच्या कर्तृत्वाची कसलीही निर्मणी. विधात्याच्या कर्तृत्वाची कसलीही निर्मणी. आनी ताका आमकां भोगपाची कसलीही मांडावळ. आनी ताची आमकां भोगपाची कसलीही मांडावळ. देव बरें करूं. वास्कोयान ह्या कावी झेल्यांतल्यान कवीन उद्देगीकरणाक लागून इबाडत वचपी वास्को शाराची अवस्था आपल्या काव्यांतल्यान मांडल्या. सुमार 65 कवितांचो आस्पाव आशिल्लो हो कावी झेलो. ह्या कावी झेल्यांतली कविता तुमच्या मुखार सादर करता कवी, संगीतकार, नाटककार, साहित्यीक गौरीश वेर्णेकर. वास्को एक खतखतें वेगवेगळ्या मनशाचें, वेगवेगळ्या जातीचें, वेगवेगळ्या कातीचें, वेगवेगळ्या मासाचें, वेगवेगळ्या बेसाचें आनी देशाचें. वास्को एक खतखतें.
वास्कोची कीर्त संसारभर. वास्कोचे दर्शन घेतात 6 खंड आणि 7 महासागर. वास्को म्हणल्यार एक रसायन. वास्को म्हणल्यार एक रसायन. वास्को म्हणल्यार एक रसायन. खतखतत रावपाचें. रसायन ते हेच काय कितें? रसायन हेच काय कितें? ते विश्वाच्या उद्धाराचें. वास्को वास्को एक खतखत. अशी ही तांच्याच उतरांतल्यान आणि तांच्याच काव्यातल्यान दिल्ली शब्दांजली आणि श्रद्धांजली. तांकां आमचे विनम्र अभिवादन. कविताची खर वळणां पार करून कवितेचो एक समृद्ध पावंडो गाठपाक यशस्वी जाल्यात. तरेतरेच्या अनुभवांनी तांची जीण समृद्ध जाल्या. तांच्या कविते भितर शब्दांची साधना आनी जिविताची साधना एकूच जाल्ली दिसता. तांच्या व्यक्तिमत्वाक तासां घालपी मनशा विशींचो कृतज्ञता भाव हें तांचें आनीक एक वैशिश्ट्य. प्रकाश बाबान मराठींतूय काव्यलिखण केलां. तांच्या कोंकणी कवितांचे अणकार इंग्लीश आनी हेर भारतीय भाशांच्या नेमाळ्यांनी उजवाड आयल्यात. कोंकणी पाठ्यपुस्तकांनी तांच्या कवितांचो आस्पाव जाला. धर्मवीर भारती आनी प्रकाश पाडगांवकर हांच्या काव्याचो तुळात्मक अभ्यास करून डॉ. चंद्रलेखा डिसोजा हिणें गोवा विद्यापीठाची डॉक्टरेट पदवी मेळयल्या. हेर खंयचोय वाङ्मय प्रकार केळय नासतना फकत कविता होच आपलो प्रांत. कवितेंतल्यानच आपूण बरे तरेन अभिव्यक्त जावंक शकता हाची जाणीव ताका जाली. 5 वर्सां परस चड तांणी अखंडपणान आसन मांडी घालून कोंकणी कवितेची सेवा केल्या. तांची कविता नाजूक संवेदना, आत्मलक्षी, अनंततायेचें भान आशिल्ली आनी उजवाडा कडेन स्वाभाविकच ओढ घेवपी. प्रणय आसूं, सैम आसूं, ल्हान व्हड कसलोय अनुभव आसूं, ही संवेदना तांच्या कवितेंत दिसता. एक खरें, तांच्यो कविता पिळग्यान पिळगेचेर प्रभाव घालीत रावतल्यो. तांच्या एक कवितेंत ते म्हणटात, कवितेचें नांव म्हजें अस्तित्व. फाल्यां हांव आसलो कितें नासलो कितें, कोणाक कसलोय फरक पडूं वा ना पडूं अशें हांव म्हणचो ना. हें विश्व ब्रह्मांड म्हज्यांत भरलां. हांगच्या कणा कणांतल्यान म्हजें अस्तित्व परजळलां. हांव तातूंत भरसलां. हांव जियेतलो जावन सैमाची सृजन प्रक्रिया. हांव अजरवरत मुरतलो जावन तत्व ब्रह्मांडाचें, ब्रह्मांडाच्या मात्र शक्तीचें. कोंकणी साहित्य मळार अखंडीतपणान आनी निश्ठेन काव्याची साधना करत आशिल्ले ज्येष्ठ भारतीय साहित्यीक कवी प्रकाश दामोदर पाडगांवकर. 4 डिसेंबर 1948 सालां तांचो जल्म जालो. आकाशवाणी केंद्र पणजी हांगासरल्यान ताणें आपल्या कार्याची सुरवात केली. MMTC इंडियेच्या व्यवस्थापन पदावयल्यान ते निवृत्त जाले. तत्वगिन्यानाची बसका आशिल्लो एक संवेदनाशील कवी प्रकाश पाडगांवकर. प्रतिमा आणि प्रतीकाचो अचूक वापर करून भाव भावनांचे संयमी आणि सूचक रितीन आविष्कारण प्रकाश पाडगांवकराल्या काव्यातल्यान दिसता. जिविताच्या चिरंतन आणि शाश्वत मूल्यांचे कलात्मक आणि काव्यात्मक प्रगटन हे तांच्या काव्य शिल्पाचे खाशेलेपण. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 22व्या साहित्य संमेलनाचे ते अध्यक्ष आशिल्ले. पुरस्कार कोंकणी भाषा मंडळ पुरस्कार, TM पै फाउंडेशन पुरस्कार, कला अकादमीचो राज्य पुरस्कार तशेंच हांव मनीस अश्वत्थामो ह्या पुस्तकाक 1983चो केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार तांकां प्राप्त जाला. तांच्या प्रसिद्ध पुस्तकांपैकी उजवाडाची पावलां, वास्कोयान, हांव मनीस अश्वत्थामो, कविता काळ रेल्वेच्यो, मन हार्शाच्यो आनी पावसा पाण्याच्यो, सर्ग घडपाक धर्तरी
व्हांवती न्हंय काळाची दाण्या येदी धर्तरी ब्रह्मांड योगी चिरंतरांचो पुनरार्थी निषद ह्यो पुस्तकां प्रसिद्ध आसात. कोंकणी समाजाच्या मळार निश्ठेन आनी प्रामाणीकपणान वावर करपी कवी सर्गेस्त प्रकाश बाब पाडगांवकर ते आमच्यातले गेल्यात शे म्हाका दिसना, कारण ते शब्दरुपी आमचे मदीं आसात. तांचे कवितेंतल्यान तांणी आमकां सगळें कितें जाय तें दिलें. प्रकाश बाब हो कोंकणीचो आमच्या कोंकणी लेखक संघाचो एक अध्यक्ष आशिल्ले. उपरांत ते कायम वांगडी आनी ताका लागून तांणी कोंकणीचो खूब वावर केला, जो खंयचोच कोंकणी जावं खंयचोच साहित्यीक विसरूंक शकना. तुमचो थंड शांत स्वभाव आनी तुमचो मोगाळ स्वभाव आमी विसरूंक शकनात. करतना खूब मानेस्तांनी आनी तंत्रज्ञांनी सगळ्यांनी खूब तयार करपाक खूब त्रास घेतल्यात. तांकां हांव सगळ्यांक मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.